Like, subscribe and get notified. मेडिकल इन्शुरन्स ह्या हेजेर GST कमी करप 18% वयल्यान 5%चेर हाडप. आतां 5%चेर हाडटा आसतना हांवेंनी म्हाजो स्पश्ट विशय थंयसर मांडलो आनी थोड्या स्टेटींनी तेंय सांगलें की तो 0% सुद्दां करप. कारण आमी हेल्थ फॉर ऑल जेन्ना आमी म्हणटा की मेडिकल इन्शुरन्स घेवप हो लोकांक सगळ्यांक एफोर्डेबल जावचो. आतां पर्यंत मेडिकल इन्शुरन्स हो खूब फ्यू लोक्स घेता आणि तितून तेंच्यो वेगवेगळ्यो पॅकेजीसूय आसता. म्हणजे घेता आसतना फॅमिली पॅकेज आसता त्या खातीर ते सिनियर सिटीजनांक वेगळो फॉर बाकीच्यांक वेगळो हे घेवपाकूय बाकीचे सगळे प्रॉब्लेम्स आसा. म्हणून मॅक्झिमम जाणांनी विशय म्हणलो इट शूड बी द 5%. बट हांवें म्हजें मत मांडटाना मानलें इट शूड बी द 0% GST जावचो म्हणून. रिजन गोवा रिलेटेड जर आशिल्लो जाल्यार रिजन ऑनलायन गेमींग आनी कॅसिनोज. नो डावट आमचो रेव्हेन्यू जो आसा पळय न्ही तो रेव्हेन्यू वाडला. ओके रेव्हेन्यू कारण रेव्हेन्यू कलेक्शन हातूंतल्यान म्हणजे गोवा आनी सिक्कीम. बट सिक्किमान हो विशय आनी कंटिन्युअसली हांवें आमकां आनी एकदां प्रेजेंटेशन करपाक दिवचें जेणे करून आमी म्हणटा तसो फुटफॉल थोडोसो कमी जाला आसूं शकता. थोडे जाण जे एक्चुअली कॅसिनो खातीर खेळपाक येतात ते एक्चुअल कॅसिनो खेळपी थोडेशे फॉरेन कंट्रीनी गेल्यात नेपाल श्रीलंका हांगासर वता. ताज्या खातीर हो विशय आमकां आनी एकदां प्रेजेंट करपाक दिवचो. बट एट प्रेजेंट तरी तेंच्यांनी सेम हेजेर कंटिन्यू केला. देर इज नो एनी चेंजीस इन टू द GST ऑफ कॅसिनोज आनी ऑनलायन गेमींग हाजेर कांय चेंजीस ना. On restart of mining, CM said in October 2 mining blocks will resume operations. The public hearing on 3 mining blocks will be likely in September end and the same blocks will be operational from the month of December. On the other side, e-auction of extracted ore will start within 2 to 3 days. He gave more details. मायनिंगेचे 3 डिफरंट इश्यूज आसा. एक आमी लीज ऑप्शन करता ते 3 टप्प्यान आमी लीज ऑप्शन केली. पहिल्या टप्प्यातली लीज ऑप्शनांतल्या एक फायनलायज जावन सुरू जाली मायनिंग ऑलरेडी वेदांताची. दुसऱ्यो ज्यो आहा पळय न्ही त्यो ऑक्टोबर म्हयन्यात सुरू जातल्यो. 2 पयले येतल्यो तेजी ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्ले आसा. तेजी ECBC मेळून सुरू जाले. दुसऱ्या टप्प्यान जी आमी ऑप्शन केल्ली तेजी पब्लीक हियरींग ही सप्टेंबर एंडिंगाक आसा. 2-3 जाणांची JSW आनी वेदांताच्या पब्लीक हियरींग जातले आनी तांची मायन जी आहा पळय ती डिसेंबर पर्यंत जावपाक जाय असो म्हाजो अंदाज आहा. तिसऱ्या टप्प्यात केल्या ते ऑलरेडी प्रोसेस सुरवात आसा. इट वील टेक टायम एनदर 3 to 4 months. Watch on Herald TV.